नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. काणकोण श्रीस्थळ श्री मल्लिकार्जुन देवाली दिवजा जात्रा उत्साहान संपन्न जाली. काणकोण गोंयच्या काणकोण श्रीस्थळ श्री मल्लिकार्जुन देवाली दिवजाची जात्रा म्हूण नांव रुपा आशिल्ली जात्रा ह्या वर्साक वर्स पद्दती प्रमाणे 30 आणि 31 मार्च 2024 दिसा मोठ्या उत्साहात आणि भक्तिभावान साजरी जाली अशें कळ्ळां. या उत्सवाक श्रीचे कुळावी राज्य परराज्यांतल्यान येवन आपापली सेवा भक्तिभावान अर्पण करतात. या वर्साक 28 मार्चाक श्रीस्थळाच्या वाठारांनी देवालय तळे जाले आणि 29 मार्चाक श्रीस्थळ वाठारात तरंगाच्या देवालय आगमन जावन घराघरातले तळे घेवन श्री विठ्ठल रुक्माई देवळात येवन पुजा जावन प्रत्येक घरातल्यान दिल्लो प्रसाद एकठांय करून सगळे भक्तांक वाटले नंतर तरंगा, आसाळी, भाटपाळी आणि खालवाडे अशी विभागून वचून रात्री देवाक उपाट जालो. 30 तारखेक सकाळपाराक अवतार प्रत्येक घरवईत वचून देवालो कौल घेवन सकाळी भोवर येयली. तेमचे बरोबर काणकोण श्रीस्थळ आणि आजूबाजूच्या वाठारांतले दिवचकांनी आणि शेलगडे येवन देवाली तरंगा आणि 60 देवाची पुरवात नाचयली. देवाच्या सेवकांपैकी जो मुखेली आसा तो मृदंग वाजवून देवाच्या भोवरीक राजांगणात येवूंक वाट मोकळी करून दिता. जोपर्यंत तो मृदंगाचे हात मारना तोपर्यंत तरंगा आणि भोवरी राजांगणात येऊ जायना अशी परंपरा आसा. नंतर भोवरीक सुरवात जाल्यानंतर देवाची तरंगा राजांगणात नाचयतात. अशे 5-5 पटी 3 वेळा जाता. नंतर अवतार करतात आणि देव पुढे वयतात. दिवचकांनी आणि शेलगडे हे पुरवात देवाक पानाचो विडो दवरून फुडले विधिविधान जाता आणि दिवचकांनीले हिंगा शास्त्र सरता. 31 मार्चाक देवाली तरंगा आसाळीच्यान येवन पुरवात नाचयतात. तेमचे बरोबर शेलगडे मात्र उरतात. तरंग येवन नाचतात. तेजे नंतर भोवरी देवाक नाचयतेर 3 वेळा देवळात प्रदर्शनां घालतात. तेमचे बरोबर शेलगडे उरतात. देवाची भेट घेतात आणि दनपारा 2 वाजतना 3 वेळा धोलाचेर वाजवून देवळाचो फेरो घेवन राजांगणात येवन हात धर नासतना तरंगा उबी दवरून देवाले गडे देवाच्या तळयेत न्हावन देवाले गंध लावन राजांगणात येवन आपापले तरंगा घेतात. तेन्ना धोल आणि झंगाटकारी आपापले वाद्य घेवन अवताराक सुरवात करतात. तेन्ना भगत येवन देवाचेर मुद्रा मारून देवाक अवसर हाडतात आणि तलवारी वावुरतात आणि देवाक अवसर येईल की देव धावूंक लागतात. तेज नंतर कौलाक सुरवात जाता. कौल जाले नंतर विसर्जन जाता पर्यंत रात्रीचे 2 वाजिले तरी भक्त श्रीच्या कौलासाठी या जागृत देवाल्या भक्तेन देवाचेर आशिल्ल्या श्रद्धेन या कौल उत्सवासाठी प्रतीक्षा करतात. अशा या श्रीस्थळाच्या श्री मल्लिकार्जुन देवालया दर्शनासाठी आवर्जून एक वेळा भेट द्या. जय श्री मल्लिकार्जुन. नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक लग्न मुंज पूजा अर्चा होम हवन गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पाना केळी होमाकाडी तुळसी तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदना
शंख रुद्राक्ष पूजेचे कपडे आंब्यापाना तोरण बाशिंग गाईचे शुद्ध दूध गोमूत्र कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंहा मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंहा मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंहा मार्केट कारवार. एक वेळ अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंहा मार्केट केंद्रा बँकेचो तळमजलो रायकर मेनर कायकिनी रोड कारवार. लोकसभा निवडणुकीची बीजेपी उमेदवाराली पक्ष प्रमुखाबरोबर सभा. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्हा लोकसभा निवडणूक क्षेत्राचे बीजेपी उमेदवार श्री विश्वेश्वर हेगडे कागेरी हेमी आयतवारा 31 मार्चाक कारवारचे नगरसभेचे माजी सदस्य तसेच अखिल कोमरपंथ केंद्र कमिटीचे शिक्षण समितीचे अध्यक्ष देवीदास नाईक हेमगेल्या स्वगृहात भेट देऊन विधानसभा निवडणुकीत आपल्याक निवड दिवची विनंती केली. या वेळार महिला जास्त आजार आशिल्ल्यान आपल्याक विश्वास वाढलो असे तेमी या वेळार सांगले. कागेरी निवड येयल्यानंतर या क्षेत्रात शिक्षण क्षेत्राच्या अभिवृद्धीत जास्त भर घालू जाय. कोमरपंथ समाजाच्या विद्यार्थ्यांना उदरगतीक आद्यता दिवू जाय अशी कागेरी हेमकां विनंती केली. या वेळार माजी आमदार रुपाली नाईक गणपती होळेकर आणि इतर पक्ष प्रमुख हजर आशिल्ले. ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಸುಮಾರೆಲ್ಲ ಈ ಸೋಡಾ ಸ್ಪಿರಿಟ್ ಈ ಬಾಟ್ಲಿ ಓಪನ್ ಮಾಡಿದ ತಕ್ಷಣ ಹಾರ್ತದೆ ಅಂತ ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊತ್ತಾದ್ಮೇಲೆ ಭಾಳ ಜನ ಗೊತ್ತೋದೇ ಹೇಳಾಯ್ತು. ಎಲ್ಲ ಈ ಬೇಸಿಗೆ ಕಾಲ ಅಲ್ಲ, ಸೋಡಾ ಶರಬತ್ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಬೇಕು. ಹಂಗಾಗಬಾರ್ದು. 7ನೇ ತಾರೀಕು ತನಕ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಮೋದಿ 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 ಅಂತ ಜಪ ಮಾಡ್ರಿ. ರಾಮ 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 ಹೇಳ್ದಂಗೆ ಅದು ನೀವು ಮಾಡ್ರಿ. ಒಳ್ಳೆಯದು. ನಾವು ಅವ್ರು ಪ್ರಧಾನಿ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ 7ನೇ ತಾರೀಕು ತನಕ ಮರಿದೆ ನಾವು ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತಾ ನಾವೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗಿದ್ದೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇಷ್ಟೊತ್ತಿನಲ್ಲೂ ಇಷ್ಟು ಪ್ರೀತಿ ವಿಶ್ವಾಸ ತೋರಿಸಿದ್ದೀರಿ. ನಾನು ಈ ಮನೆಯ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಮುಖರಿಗೆ ಎಲ್ಲದ ಮಗ ಗೊತ್ತು ನನಗೆ ಇಲ್ಲಿದ್ದಾನ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಮುಖರಿಗೆ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಧನ್ಯವಾದ ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಈ ಒಂದು ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಉಪಸ್ಥಿತರಂತಹ ನಮ್ಮ ಭಾವಿ ಸಂಸದರು ದೇಶದ ಅತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಆಸನವನ್ನು ಅಲಂಕಿಸಲು ಮುಂದಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಖಂಡಿತ ಅಲ್ಲಿಯ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಆಗ್ತಾರೆ ಅಂತ ನನ್ನ ಭರವಸೆ ಇದೆ. ಎಲ್ಲ ಕಳೆದ ಒಂದು 10 ವರ್ಷ ಹಿಂದೆ ನಮ್ಮ ಇದೇ ಅಂಗಡದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಫಂಕ್ಷನ್ ತಾವು ಶ್ರೀನಾಥ್ರವರು ಒಂದು ಪ್ರಚಾರಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದರು, ಸಾಹೇಬರು ಇದ್ದರು. ಅವರು 10 ವರ್ಷ ಹಿಂದೆ ಸರ್ ಅಂಗಡದಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದರು. ಅದರಂತೆ ಮಿತಭಾಷೆಯವರು ಹಾಗೂ ಉತ್ತಮ ವಾಗ್ಮಿ ಶಬ್ದ ಬಳಸೋದ್ರಲ್ಲಿ ಅದರ ಸಂಸ್ಕಾರದಂತ ಶಬ್ದಗಳು ಗಮನಿಸ್ತಾರೆ. ಈ ಸರ್ ಅವರು ಎಷ್ಟು ಮಾತಾಡಿದ್ರು ಸಂಸ್ಕಾರತೆ ಶಬ್ದಗಳು, ಒಂದೊಂದು ಶಬ್ದಗಳು ಯಾವ್ಯಾವ ದಿಕ್ಕಿನಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ತಾ ಇವೆ, ಎಷ್ಟು ಮನದಟ್ಟಾಗ್ತವೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ಅತಿ ಅಂದರೆ ಎಲ್ಲ ಒಂದು ಅರಿತವ್ರವರು. ಹೀಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಏನು ಹೇಳೋದಿಲ್ಲ, ಎಲ್ಲ ಪುಸ್ತಕಗಳನ್ನು ಓದಿ ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡಿ ಮಾತಾಡುವಂಥವ್ರು. 6 ಬಾರಿ ಶಾಸಕರಾದವರು. ಜೋರಾಗಿ ತಪ್ಪಳ್ತಕ್ಕಿ. ಕರ್ನಾಟಕದ ಸಭಾಪತಿ ಅಂದರೆ ಒಂದು ಕುರ್ಚಿ ಸಿಗೋದು ಅದೊಂದು ಭಾಗ್ಯ ದೊಡ್ಡದು. ಆ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಅವರು ಮುತುವರ್ಜಿಸಿಕೊಂಡು ಚಿಟ್ಟದಿಂದ ನಿಭಾಯಿಸಿ ಇವತ್ತು MP ಸೀಟನ್ನು ಅವರು ಗೆದ್ದೇ ಗೆಲ್ತಾರೆ ಮತ್ತು ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಆಗಿ ಆಗ್ತಾರೆ. ದೇಶದ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಒಂದು ಕುರ್ಚಿಯನ್ನು. अशाच रीतीचो कार्यक्रम चित्ताकुलाच्या महाशक्ती केंद्राचे श्री महामाया देवस्थाना लागीं वाघवाड्याचेर किरण राजाराम नाईक हेमगेर घराच्या आवारात कार्यक्रम जालो. या वेळार बीजेपी जिल्हाध्यक्ष ग्रामीण मंडळाध्यक्ष पक्षाचे जिल्हा आणि तालुक्याचे पदाधिकारी कार्यकर्ते आणि सार्वजनिक हजर आशिल्ले अशें प्रसार माध्यमांक कळयलां. होन्नावरात चालकाल्या निर्लक्षपणान गॅस टँकर पलटी. होन्नावर. कारवार जिल्ह्याच्या होन्नावर शहराच्या राष्ट्रीय महामार्ग 66चेर गॅस टँकर पलटी जाल्ली घटना आयताराक घडली. मेंगलोरच्यान कुमटा मार्गान वयचे गॅस टँकर कामत एक्झिक्युटिव्ह लागीं रस्त्या बाजून फोंडात पडले. गॅस टँकर चालक वाहन थांबोवन हॉटेलात गेले तेन्ना थांबयिल्लो टँकर अचानक देवणेवेल्यान सकल वचून बाजून आशिल्ल्या लायटी खांब्याक आदळिल्ल्यान विद्युत संपर्क तुटलो. वाहन चालकान हँडब्रेक लायनासतना ट्रक देवणेचेर थांबयिल्ले निर्लक्षपणान हो अपघात घडलो अशें प्रत्यक्षदर्शी सांगतात. आजूबाजूच्या लोकांचेर भयाचे वातावरण जावन स्थानिकान पोलीस आणि अग्निशामक दलाक पाचारण केले. अखेर गॅस गळती ना म्हूण नक्की कळतरेत सार्वजनिकान सुटकेचो श्वास सोडलो. या घटनेन बरोच वेळ रस्ता संचार अस्तव्यस्त जाल्लो अशें कळ्ळां. वसिष्ठ गुरुकुल नर्सरी सदाशिवगड कारवार. ऍडमिशन सुरू आसा. आमगेल नर्सरीत 2.5 ते 3 वर्षाच्या विद्यार्थ्यांसाठी नर्सरी LKG आणि UKG या विद्यार्थ्यांसाठी प्रवेश सुरू आसा. आमगेल नर्सरीत स्वतंत्र दीस, प्रजासत्ताक दीस, गोकुळाष्टमी, क्रिसमस, गुरुपौर्णिमा, दसरा उत्सव,
दीपावली, संक्रांती, होळी यासारखे सगळे दिवस साजरे करतात. प्रार्थना, गाणी, खेळ, नाच, व्यायाम, वर्णमाला अक्षर अशा प्रतिभा कौशल्याचे ज्ञान विद्यार्थ्यांक दितात. गेल्या 4 वर्षांच्यान अमूल्य अशी सेवा दिल्या वशिष्ठ गुरुकुल नर्सरीत नर्सरीच्या विद्यार्थ्याशिवाय LKG आणि UKG सारख्या विद्यार्थ्यांक सुद्धा ऍडमिशन दितात. आजच भेट द्या आणि ऍडमिशन करा. वशिष्ठ गुरुकुल नर्सरी, महामाया रस्तो, मिलाग्री सोसायटी लागी, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क करा 9986620486 आणि 9880368186. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.